2 वर्सां जायत येयल्ली ऑक्टोबरान आमी म्हणटा ताका घर बांदपाक दिल्लें आनी एग्रीमेंट केल्लो. एग्रीमेंट हो कशें आशिल्लें 40 लाखान ताणें सगळे चावी हातान दिता म्हणून ताणें दिल्ली. पूण आतां मागीर मे म्हयनो जालो, जून म्हयनो जालो, हो एग्रीमेंट कशेंच घर बांदिना. फुडें ऑगस्ट म्हळालो, ऑगस्ट जातकच डिसेंबर म्हळालो. अशें करून फुडें फुडें वाडोवपाक लागलो. आमचे कडल्यान तो ऑलरेडी ताणें जेन्ना एग्रीमेंट करता तेन्ना 11.5 लाख बी अशें घेतलेले आशिल्ले, कित्याक प्लिंथ एरिया बी म्हणटकूच. मागीर हें करतकूच मागीर फुडें त्या प्रमाणे प्रोसिजर प्रमाणे मागीर फुडें पयशे न्ही, ऑलरेडी ताजे एडवान्स ताजे कडेन पयशे पावता आनी तो मागीर फुडें फुडें ल्हवू ल्हवू काम स्टॉप करता आनी ते रोकडा हाडटा मानाय ते सारकें करना, लोकांनी घरां सारकीं करून दिना सगल्यांक आनी लोकांक खूब फसयता. अशें हांवूच एकटो न्ही, अशें खूब जाण आसा. तांकां बाबड्यांक कळूंक नासतलें की हे अशी जाल्या म्हणून पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट जाल्या. तुका कितले पयशे घेवन ताणें घर बांदता म्हणून म्हाजे ताणें सद्या 40 लाख सांगिल्ले घर विथ चावी दिता म्हणून सांगिल्लें. आनी तुवें कितले पयशे दिले ताका? हांवें ताका सद्या 30 लाख ऑलरेडी पावयल्या. 30 लाख पावयल्या. त्या भायर ताणें म्हाका भाड्याचें म्हणून दिता म्हणून सांगिल्लें. आमी आतां रेंटाक रावता की भाड्याचें जर तर सपोज जालें ना, एग्रीमेंटाचेरूच तशें आशिल्लें, जर तर टायम लिमीट जालो जाल्यार ताणें आमकां भाड्याचे पयशे दिवपाचे म्हणून. आतां कितले तेंप जालो ह्या आतां गोश्टीक? ह्या गोश्टीक आतां 2 वर्सां जायत येयलीं. आतां फाटल्या मार्चान ताणें लास्ट म्हजे कडेन डेट सांगिल्ली. तेन्ना मार्चान जेन्ना पळय हें जालें तेन्ना तो म्हाका कळ्ळें की बाबा 1 म्हयन्यान हें घर सगळें कंप्लीट पळोवंक जाय. हे ऑलरेडी फोटो तुमकां दाखयल्या. ताजो तेर्रास घालपाचो आशिल्लो, सगळो प्लंबींग आशिल्लें, टायलिंग सगळें फिनिशींग करपाचें आशिल्लें. ताणें कांयच करूंक नाशिल्लें. आतां एक प्रश्न येता की जो जाग्यार तुमी घर बांदपाक दिले पळय तो जागो क्लियर कट टायटलाचो आसा? हांवें PCBंतल्यान एप्लाय केल्लें आसा आनी म्हाका ऑलरेडी तो टायम लिमीट आसा. टायम लिमीट आसा म्हणटकूच ताणें ते करून दिवपाक जाय न्ही. तो टायम लिमीट ताजे भायर वता तो. आनी आमी सगळे एप्रुवल आसा तुका? म्हजे सगळे एप्रुवल लीगल आसा. लीगल आसा. लीगल आमी ते एग्रीमेंट केल्लो आनी ताका आमी मागीर मार्चान ताका सांगिल्लें आमच्या एडवोकेटा कडेन मेळपाक. ताणें म्हाका फोटिंगपणां केली आनी त्या दिसा ताणें डेट दिल्ली ते येवंक ना तो. आनी म्हणटा तो म्हाका आतां तो तांकां सांगता की आपणे 1 म्हयनो रावलो अशें म्हणटा. पूण जेन्ना 2 माने हाडून तो कशें करूं शकता इतलें काम? करूंच शकना न्ही. मार्च 2 वर्साचें काम तो उरिल्ले 1 म्हयनो ताणें 6 म्हयन्यान आमकां दिता म्हणून सांगिल्लें. 6 म्हयने जाले तरी तो डेट सगळ्यांक अशेंच करता. सगळ्या कडल्यान पयशे घेता, मागीर लोखणांक म्हणून पयशे घेता. तुमकां म्हणटा तो 40,000 फायदो मेळटलो अशें म्हणून तो सगळें करता. आनी ते काम कांय हाडिना तो. बाकीचें कांयच सामान हें बी ना. रोकडा घेवन माना येता, तांकां पयशे दिवपाचे आसा. ते बाबडे तांचे कडेन कांयच नासता. ते फसता आनी तांकां तो बांदून दवरता. जो पर्यंत तो हें ना तो पर्यंत ताका पयशे दिना न्ही. आज तुम्ही सगळे पुलीस स्टेशन आज आमी सगळे एकामेकाक सांगून सगळे पुलीस स्टेशन आयले. ताका धरलो. ताणें बाबड्यान कोणाक तुम्ही कंप्लेंट बी केन्ना केल्ली? आमी कंप्लेंट DYSP कडेन बी सगळे केल्ली. केन्ना केल्ली? फाटल्या काय ही दिल्ली आसा. केन्ना दिल्ली अदमास फाटल्या गांवांत? जातले माहीत जातली आसतले म्हजे कडेन. 1 म्हयनो जातलो? हय म्हयनो माहीत जातलो. पूण पुलिसांक तो मेळनाशिल्लो? तो मेळना. ते घरा कडेन वता. ताजी हें कशें आशिल्लें, एक दीस हांव घरा कडेन गेल्लो तेज्या, तेन्ना तो कितें करता, घराक सगळे लॉक घालता आनी वता. पूण एक्चुली ताजी बायलेक तो भितर दवरलेले आसता. घर बांदपाक पयशे दिल्ले हाका 9 लाख आनी ताका हे 2024 मार्च ह्या म्हयन्याक पयशे दिल्ले. एग्रीमेंट केल्लो 3 म्हयन्याचो. एग्रीमेंटा प्रमाणे ताका आमी हाफ पेमेंट म्हणपाक लागलो दिवपाचो पयलीं. म्हणजे म्हाजे थोडे चेड्याचे अशें करून ताका आमी एक 9 लाख पावयले. 9 लाख पावयतकीर तेणी खड्डे मारून दवरले. थंय खड्डे मारले आनी एक खडी, एक चिरे, थोडे लोखण हाडले आनी थंय दवरले. खड्डे मारले, थंय PCC घातलो आनी दवरलो. मागीर पावस चालू जालो. हांव फोन केल्यार तो म्हणटा काका हांव पंढरपूर आसा. दुसरे दीस फोन केलो काका हांव उडपी आसा. आमकां कांयच कळना. म्हणटा की आसा म्हणलें हो आसा येतलो. कित्याक एग्रीमेंट केला न्ही. ताका हाफ पेमेंट पावला म्हणून आमी वगी रावले. ते लोकडाचेर एक पावस गेलो. एक पावस वयतकीर परत आतां आयज येता फाल्यां येता, आयज येता फाल्यां येता म्हणटकीर दुसरो पावस लागीं येयलो. म्हणून आमी गेल्ल्या म्हयन्याक 5 तारखेक कंप्लेंट दिली हांगा पुलीस स्टेशनार फोंड्या. कंप्लेंट दितकीर तेणी तेंचें कितें चालू केलें आसता. आमी तांकां येवन मेळटाले. ते म्हणटाले आमकां ना रे तो मेळना, घरा कडेन ना, घरा कडेन लॉक आसा. तो रावता मुड्डेर खांडेपारा. घरा कडेन ते लॉक आसा. आमी वयताले मदीं मदीं.
पूण तो आमकां मेळनाशिल्लो. मागीर जेन्ना आमचो एक भाऊ आज थंय ताका नुसतो सांपडलो थंय आनी पयल्या खंय तो कितें तरी थंय करतालो घरा कडेन कितें तेजें सामान खाली करतालो. थंय ताका तेणी धरून हाडलो आनी पुलिशेर येयलो. पुलिशेर येतकीर आमचें सगळ्यांचें डिस्कशन जालें आनी आतां हे एग्रीमेंट म्हणटा प्रमाणे तो कितें म्हणटा तुमचो एग्रीमेंट आसा तुमी कोर्टान चला म्हणटा आमकां डायरेक्ट. कोण पुलीस म्हणटा? हय पुलीस म्हणटा आनी तोय म्हणटा. म्हणून आतां आमकां PSI कितें सांगता डिस्कस जालें तुमी ताजे तेजे कडेन उलोवन बीन तो कसोच एग्री जायना आनी हो PSI सांगता आमकां तुमी कोर्टान चला म्हणून. हांव खरेंच सांगता हांवें तेजे कडेन एग्रीमेंट करुना बरो भुरगो म्हणून अशें विश्वास करून तें काम दिल्लें आनी तें काम करून तेजे कडेन तें जावना कळ्ळें तुका. आनी ताणें आमकां सगळें हांगासर हें केलां गोडबंगाल केला आनी आमकां हांगासर न्याय मेळना. सो आतां कितें म्हणटा आमचे पयशे गेले ते गेल्यात पूण आतां कितें आमी ताका लोकांकूय कळपा जाय. फाल्यां सकाळीं हो मनीस कितें तो हांव आख्खे गोंयच्या लोकांक सांगता कितें सपोज हे मनशा कॉन्ट्रॅक्ट दिता आसतना तुमी चिंतप की बाबा हो कितें फाल्यां सकाळ लोक गोंयचे त्रासां पळोवनात म्हणून आमी आयज म्हणटा आमचे पयशे गेल्यार जाता पूण हेका आमी हे आमचे पयशे परतोवन दिवपा ना. कितले पयशे दिल्ले तुवें? हांवें जवळ जवळ आमी दिल्ले ते पयशे तेणें आमचे 25% काम केलां. 25% काम तेणें आमचें करूं ना कारण जवळ जवळ 10-12 लाख म्हाका येता हिशोब करीत आनी ते म्हण पयशे हांवें हेजे कडल्यान थोडे मागून घेतले सोयऱ्या कडेन लोन काडलां थोडे अशें करून आमी ताका पयशे दिल्ले कळ्ळें न्हू. सो आतां म्हाका 12 लाख सुमारचो म्हाका दिवपाचे आहा ते दिना. आतां हांव देवाकूच म्हणटा तुम्ही कितें करपाचें करता. कंप्लेंट डाला तो लोग बोलता है वो लेबर कंप्लेंट में जाके करो। कितना पैसा देने का है? अभी 2,35,000। तुम कौन सा काम किया था? सेंटरिंग का। सेंटरिंग का। हाँ, कितना घर में काम किया? 2 घर में। 2 घर में। 1 भी रुपया दिया नहीं, थोड़ा आधा दिया था। 4 लाख के ऊपर काम किया, 2,35,000 रख लिया, बाकी दिया था। अभी कितना देने का है? 2,35,000। अभी तुम्ही कंप्लेंट दिया है इधर? कंप्लेंट दिया है। नमस्कार येवकार. आमी सध्या आसा फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर. फाटल्याच दिसांनी एक मोठो स्कॅम गाजलो तो म्हटल्यार जॉब स्कॅम. तशेंच आतां एक नवो स्कॅम चालू जाल्लो आसा तो म्हटल्यारूच कन्स्ट्रक्शन बांदपाचो स्कॅम. एक कॉन्ट्रॅक्टर आयज फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर काही जवळ जवळ 20 लोकांनी येवन कंप्लेंट दिल्ली आसा. 1 म्हयनो पयलीं त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर कंप्लेंट दिल्ली की आपूण घरा बांदता म्हणून एग्रीमेंट थोड्यां कडेन केल्लो, थोड्यां कडेन एग्रीमेंट केल्लो ना अशें म्हणून जवळ जवळ 80 लाख सुमार तेंचे कडल्यान घेतलेले आसात. कोणा कडल्यान 20 लाख, कोणा कडल्यान 10 लाख, कोणा कडल्यान 25 लाख, 30 लाख कोणा कडल्यान अशें घेतलेले आसात. त्या खातीर 1 म्हयनो पयलीं पुलीस स्टेशनाचेर येवन ह्या लोकांनी कंप्लेंट दिली. पूण जेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर जेन्ना तेंच्यांनी येवन कंप्लेंट दिली तेन्ना पुलिसांसून तांकां आश्वासन मेळ्ळें तें म्हटल्यारूच तो आमकां आजून मेरेन मेळना. जर तर तुमकां जर तो खंय मेळ्ळो आसत जाल्यार तुमी ताका धरून हाडून आमचे कडेन दिवचो. त्याच पद्दतीन आयज तेंच्यांनी तो जेन्ना खंय तरी मेळ्ळो तांकां तेन्ना तेंच्यांनी पुलिसांक कॉल करून आयज हांगासर ताका पुलिसान हाडून दिल्लो आसा. पुलीस स्टेशनाचेर जेन्ना PSI जेन्ना तेंचे कडेन उलयतालो तेन्ना PSIन तांकां अशें सांगलें अशें ते म्हणटात की आमकां कोर्टान चल म्हणून सांगल्यात. प्रत्येक गजालीक जर कोर्टान वयचो पडलो आसत जाल्यार आयज न्याय कोणा कडेन मागपाचो. पुलीस स्टेशन आसा त्या खातीर पुलीस स्टेशनाचेर जायतो लोक येता आपल्याक कितें तरी न्याय मेळचो म्हणून. जाल्यार थंयच्यानूच जर अशी वागणूक जर मेळ्ळी की तुमी हांगासरल्यान कोर्टान चला म्हणून जाल्यार कशें जातलें. कारण तो टायम आसता, तो पिरियड आसता. त्या पिरियडा प्रमाणे मागीर जर तांकां सगळें इन्वेस्टिगेशन जाल्या उपरांत मागीर जर कोर्टान वचपाचें काय ना कितें आतां मागीर डिसिजन आसता. पूण आयज ते लोक हांगासर येयल्ले आसात की आपले पयशे मेळचे म्हणून. थोड्यांनी गुगल पे वयल्यान 1 लाख 99,000 मागीर 90,000 अशा पद्दतीन ताका पयशे दिल्ले आसात. तेंचे कडेन प्रूफ आसात आनी आयज तांकां सकाळीं 12 सुमार हांगासर हाडलेले आनी आतां सद्या जवळ जवळ 7:30 ते 8 जाल्ली आसा सकाळ जरी आनी ते लोक हांगासर आसा. पळयत रावात. इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.